प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबणींदो, आयचे सकाळचे आशिर्वादाचे देवाचे उतर जावन आसा. करीतकारांची दुसरी चीट आवेसवोर 4 वळी 18 आमकां अशें मेवता. म्हणटोच दोळ्यांक दिश्टी पडटात तसल्या वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन लायना, पूण दिश्टी पडनात तसल्या वस्तूंचेर. दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात, पूण दिश्टी पडनात त्यो सासणाक तोखतात. खरेंच भाव भयणींनो, ह्या आख्ख्या वर्सांत म्हजें ध्यान मन फकत ते निमणे वळीचेर गेलें की दिश्टी पडनात त्यो वस्तू सासणाक तोखतात म्हणून. भाव भयणींनो, जायत घोडे आमी जायते मागता, जायते पळोवंक आशेता, रावता, पूण आयज पासून ते आमकां मेवोंक ना. पूण आयची ही निमणी वळ आमकां म्हणटा दिश्टी पडना तें सासणाक तोखता म्हणून. खऱ्यानूच जे दिसाक जें आमी मागता, जें आमी आशेता तें आमकां दिश्टी पडटलें तेन्ना तें कोणाच्यानूच काडूंक व्हरोंक जावचें ना. ते पासून आमचो भावार्थ, आमचो विस्वास त्या देवाच्या उतराचेर आमी थीर घोट दवरुया. दुबावचें न्हय, निराशी जावचें न्हय, खाला पडचें न्हय, पूण एक आमचो विस्वास स्ट्रॉंग दवरून फुडें वचत रावुया. गॉड ब्लेस यू. हॅव अ ब्लेस्ड डे.